मोगाच्यानो हो वेळ शिबेंतली मोतयां आयकुचो. मदर तेरेसा आनी तिची एकटी माद्र कोलकाता शारांतल्या एका रस्त्यार चलून वेताली. वेताना रस्त्याच्या कुशीन एके कडेन खूब कचरो आसलो आनी कचरो घालचो व्हडलो वाठार आसलो. थंय तिका त्या कचऱ्या लागीं एक पोटली कशी दिसली. तिणें तशें पळयल्यार ती पोटली न्हय, थंयसर एकटी अस्तुरी अशी गुठली जावन आसा. तांणी दोगांनी वचून पळयल्यार ती आजून जीव आसा, पूण तिका उलोवंक जायना, दोळे धांपल्यात अशें. तांणी तिका आपल्या हातांनी उबारून एका रिक्षावाल्याक सांगून, पयले कोणूय रिक्षावाला तयार नासले, शेवटी एका रिक्षावाल्यान हां म्हणलें. ते रिक्षेचेर घालून तांणी सरकारी हॉस्पिटलांत ते स्त्रियेक हाडली. पूण हॉस्पिटलाचे स्टाफ ते अस्तुरेक घेवंक तयार ना. दोतोर म्हणटा, मदर हांगा जागो ना, म्हज्या हांगा बसूंक जागो ना, मागीर आनी खंय मेळटलें. ना, तूं तिका व्हर, तुका ती खंय मेळ्ळी, थंय कचऱ्या पेटे लागीं मूं, तूं व्हरून तिका थंय घाल. ती वाचना, ती आतां मरतली. मागीर म्युनिसिपालिटीचे ट्रक येवन तिचें मोडें व्हरतले. तूं कित्याक बेश्टें टेन्शन घेता, व्हर तिका थंय. मदर तेरेसान म्हणलें ना. आनी दोतोर भितर गेलो. मदर तेरेसा ते अस्तुरेक आपले मांडयेर घेवन थंयच बसली आनी तिचे बरोबर तिची ती भयण म्हणजे माद्र बसली. कितलींशीं वरां वसार जालीं आनी दोतोर मागीर अचानक भायर आयलो आनी पळयता ही हांगा बसला. आतां ताचो वेळ जालो, ड्युटी सोंपता. ताका खंय तरी भितर खावंक लागलें. ताणें म्हणलें, मदर बरें, चल तिका हाड, हांगा सकयल अरेंजमेंट करुया. थंय एक तांणी हें घाली, गोजडी तिका न्हिदपाक. आनी थंय मदर तेरेसान ते अस्तुरेक भायर हाडून दवरली. मागीर तिचे ते कपडे काडले, तिचें आंग सगळें धुलें, तिका दुसरे कपडे घाले आनी मदर तेरेसा थंयच बसून रावली. दोतोरान कितें तरी इंजेक्शन दिवंक पळयल्यार त्या अस्तुरेक हाड आनी कात मात आसा, एक शीर दिसना रक्ताची. इंजेक्शन सुद्दां तोपूंक जालें ना. पूण थोड्या वेळान ती अस्तरी सरली, सोंपली. आनी मदर तेरेसान म्हणलें दोतोराक, तिका एक मनशा भाशेन मरपाक भाग मेळ्ळें, तुमकां देव बरें करूं. पळयात, मनशा बरी जिवंक जाय, मनशाक मनशा भाशेन एक मरण मेळूंक जाय. कचऱ्याच्या पेटयेंत ती मरता आसली आनी तसल्याक मदर तेरेसान हाडून सेवा केली. आनी अशें मदर तेरेसान आनी हेर आमच्यो माद्री आसात, अशें कितल्या जाणांक करूंक ना. पूण इतलें करून सयत एके फावटी आरोप जाता, ही सगळीं मतांतर करूंक करतात म्हणून. कसल्या कर्माचें मतांतर हें? तें मनीस मरूंक तेंकला, ताका कोण मतांतर करता? त्या मनशाक थंय सोडचें? पळया, मदर तेरेसान जितल्या जाणांक हॉस्पिटलांत हाडलें, गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत, त्या मनशांचें नांव खबर ना, तांचो गांव आद्रेस खबर ना, तांची पिराय खबर ना, शिकप आसा वा ना तें खबर ना, कांयच खबर ना. फकत एकच खबर आहा, दादलो वा स्त्री, इतलेंच. तसल्यांची सेवा मदर तेरेसान केली. हें पळया, एके फावटी हे आमचे राजकारणी म्हणटात, आमचो देश महान, भारत माता की जय. भारत माता की जय म्हणल्यार जालें, आनी हे वटेन लोक मरता तें कितें? लोकांचें तरी पडलां? ह्या आमच्या देशांत पळया, एक फावटी म्हाका तिडक मारता. ह्या देशांत गायेक मान आसा, सोरपाक मान आसा, माकडांक मान आसा, हुंदराक मान आसा, सुण्यांक मान आसा. आसूं, सगळ्या मनजातीक आसूं, मनशाक नाका. खंय एक्सिडेंट जालें, ताका हॉस्पिटलांत व्हरचें सोडून आमचो लोक आतां विडियो काडटा. विडियो, अरे बाबा, पयलीं ताका हॉस्पिटलांत व्हरा, ना तो मनीस थंय मरतलो.
मनशाक ह्या आमच्या देशांत मोलच ना. आनी असलो वावर आमच्यो मादरी करतात आनी आमचे पाद्री करतात. आतां आमी कितें करुया? आमचेर विरोध जाता, कांय जाण आमचेर बोगलांट घालतात, आरोप करतात म्हणून आमी हे वावर सोडून दिवया? ना, आमी करूंक जाय. कित्याक जेजून आमकां सांगलां न्ही, जें कितें तुमी म्हज्या ल्हाना भावांक आनी भयणींक केलें तें तुमी म्हाका केलें, आनी जें तुमी म्हज्या ल्हाना भावांक आनी भयणींक करूंक ना तें तुमी म्हाका करूंक ना म्हणटा जेजू. हें आमी करूंक जाय जेजू खातीर. एक फावटी मदर तेरेसाक प्रश्न केलो, मदर, सगळो संवसार म्हाका दिल्यार जो वावर तूं करताय तो हांव करचो ना. मदर तेरेसान म्हणलें, हांवूय करची ना. तेन्ना त्या पत्रकारान तिका म्हणलें, पूण मदर तूं करताय न्ही? वय हांव करतां, कित्याक म्हाका तांचे थंय जेजू दिसता, देव दिसता. नाजाल्यार तसल्या घाणींत पडल्या मनशांची सेवा कोण करतलो? तुका त्या मनशा थंय देव दिसूंक जाय. तेन्नाच तूं त्या मनशाक मनशाचें स्थान मान दिवंक शकता. तर आमी सगळीं मनशाची सेवा करपी, मनशांक पयलो जागो वयलो जागो दिवपी, निस्वार्थी सेवा करपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.